सर आयज अशी खबर येता की जो गोविंद गावडे आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर आसलो तेका कॅबिनेटल्यान ड्रॉप केला म्हणून. हय तेजेर तुमचें कितें रिएक्शन आहा? ना गोविंद गावडे ड्रॉप केला तो सडन ड्रॉप केला. हय तो ताका ड्रॉप करपाचे आशिल्ले अशे कांय संकेत नाशिल्ले न्ही. हय आनी करपाचे आशिल्ले जाल्यार बरो पयलीं करूं येता आसलो ताका. आतां एकूच ज्या मनसर बीजेपी आनी तांची सेंट्रल लिडरशीप तांचो पक्ष नाजाल्यार मुखेलमंत्री क्लॅरिफाय करना कितें कारण तें ताका हय ड्रॉप करपाक, ते म्हणसर लोक जाय ते भशेन निश्कर्श काडूंक शकतले. हय तातूंत एक निश्कर्श असो आहा की आमचे असले जे ताजेर एलिगेशन करप्शनाचे एलिगेशन्स करताले हय आनी करप्शनाचे चार्जीस करताले तेन्ना आमकां केअर करनासतना ताजेर कसलीच एक्शन घेवंक नाशिल्ली. हय आनी जेन्ना तो करप्शनाचेर उलोवंक लागलो तेन्ना ताका काडलो. हाजो अर्थ कितें जाता? अर्थ लोकांनी कितें घेवपाचो? हय जेन्ना तिणें तें हें म्हटलेलें तेन्ना ते बीजेपी करप्शन करता ते मनशाक प्रोटेक्शन दिता आनी जो करप्शन एक्सपोज करता ताका काडून उडयता. सारकें. हेच ताचो निश्कर्श घेवं येता. आनी दीस डज नॉट रिफ्लेक्ट वेल फॉर द रुलींग पार्टी. हय मात सर तुमच्यांनी बी एकदां तेजेर हें केल्लें न्हू की आर्ट एंड कल्चरान ना कला अकादमीन. हांव ताजे अगेन्स्ट पिटिशनरी आसा. हय हायकोर्टान मॅटर आहा आनी ते मॅटर कशेंच सरकार येवपाक दिना. कळ्ळें. फुडें फुडें पडटा. आनीक म्हाका ताणें हेंय सांगिल्लें की टेंडरा शिवाय काम दिवप हें सारकें म्हणून बरें क्वॉलिटी काम जर जातलें जाल्यार टेंडरा शिवाय दिवप. हय आनी शहाजहानान ताजमहाल बांदिल्लो तेन्ना बाय नॉमिनेशनूच बांदिल्लो म्हणून हय टेंडर कांय काडूंक नाशिल्लो म्हणून हय हें म्हाका ताणें सांगिल्लें. ताजे खातीर खूब आवाजूय जाल्लो आनी तो फामादूय जालो तातूंत. जाणा कळ्ळें सर. पूण हें सगळें दीस इज ऑल द पास्ट. नाव अ सिंपल एनालिसीस इज that when he speaks against corruption he gets removed, and when he was charged with corruption the BJP did nothing about it. हय जेन्ना तो श्रमशक्ती भवनाचे सकयल ते फायली क्लियर करपाक पयशे घेता ते उलयले तेजेर तेका काडले म्हणटा अहे तुमचो दावो काडलो आहा. अशें म्हणूं येता न्ही. म्हळ्यार सरकारान जर क्लॅरिफाय केलें कित्याक काडलो म्हणून जाल्यार कळटलें न्ही. हे म्हणसर सरकार क्लॅरिफाय करना. ते म्हणसर सगळे आपले आपले एक एक इंटरप्रिटेशन करूंक शकतले आनी तातूंत एक इंटरप्रिटेशन हेंय आसा. कळ्ळें कळ्ळें सर. आनीक सर मायकलाक सर आयज सीएमान हें दिलां की म्हटलां की तेज्या बर्थडे दिसा की मायकलाचे बरे दीस येवपाचे आहा म्हणून. सो ती मिनिस्ट्री बीन तेंकां दिवपाची अशें आहा बीन अशें तुमकां कितें? तें म्हाका ताजो कांयच म्हाका ताजी कसलीच नॉलेज आसूंक शकना. हय हांव काय तांचे भितरल्या हातूंत ना. पूण हांवें आयकलां की 1 वर्स पयलीं बी मुखेलमंत्र्यान अशेंच भाशण दिल्लें म्हणून. बर्थडे विशीज आसूंक शकता ते. कळ्ळें कळ्ळें सर. हां. हय ओके थँक्यू सर. थँक्यू सर. तुम्ही पळयतात GNH.